शिसपण कोणाकी कोणाचेरी थापूंक जाता, कोणाचे वत्तायक लागून वा दाक्षिणेक लागून शिसपण साधना. क्रिस्त पाटलाव एक जबाबदारीचो आपकुशेचो मोगान केल्लो निर्धार. हे दिशेन पळयल्यार शिसपणूच एक भेस. शिसाचें वा पाटलाव्याचें जिवीत हर एके घडये आपणे केल्लो निर्धार आपकुशेन मोगान समजोनेन केल्लो म्हणून दाखोवच्यान ताट आपला. हीच गजाल शिसपणाक सोब दिता आनी सोम्या खातीर जिवंक आनी मरोंक धैर्य दिता. शिसांच्या जिविताचें आनी जिवांचें मोलादीकपण सोम्या खातीर सोम्या परी आनी सोम्या संगी जिवच्याक जोडलां. स्वात्याग आनी कश्ट सोंसप शिसपणाच्या कुरवाची तिखांस सय. आयचे सुवार्तेंत सबार फावटी जीव म्हणलो शब्द वापरला. हांगासर जीव म्हणजे केवल शारिरीक जीव म्हणच्या की ताचे की चड गुंडायेचो आनी उंचलो अर्थ झळकता. हो जीव मनशाचें अस्तित्वच आटापता आनी जीव जोडसो म्हणटना एकल्यान जोडयेत जाल्लें उंचल्यांतलें उंचलें बरेपण शेवटींच्या काळाचें सासनीक जिवीतच म्हणले परी अर्थ जाता. जेजूची पाटलाव्यां चिल्लर कारणां घेवन ताची शीस जायनात. जेजूचो पाटलाव करचो जीवन मरणाचो निर्धार. हर एके घडये ही एक लिव्ह ऑर डाय परिस्थिती. खुशी वर्तेल्याक